Argan tuka sumia Jesu. Argan tuka sumia Jesu. Hoglap tuka sumia Jesu. Wanden tuka sumia Jesu. Stuti tuka sumia Jesu. Harsi thaun tuka sumia Jesu. Warni thaun tuka sumia Jesu. Dinwas thaun tuka sumia Jesu. Nawar thaun tuka sumia Jesu. Pranam tuka sumia Jesu. Argan tuka sumia Jesu. Argan tuka sumia Jesu. Argan tuka sumia Jesu. Hallelujah. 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 देवाचें उतर आमी आयकुया. एफेसकारांक बरयलें पत्र अध्याय 4 उतरां 17 थावन 26 पर्यंत. सोम्याच्या नांवान हांव तुमकां सांगतां, तुमी ह्या फुडां अनभवर्थ्यां बरें जियोवचें न्हय. तांचें चिंताप सार नातल्लें, तांच्या गिन्यानाचेर अंधकार पडला, देवाच्या जिवितांत तांकां वांटो ना. तांचे नेणारपणान आनी काळजाची दारुणाईच हाका कारण. लज मर्याद सांडून सादिळायेच्या जिवनाक तांणी वेंग मारल्या आनी सर्व तरांच्या बुरश्या कामांक आपणाकच तांणी विकून घेतल्यांत. पूण तुमी क्रिस्ता थावन घेतलेली शिकवण असली न्हय. दुबावाविणे जेजूच्या सता प्रमाणे तुमकां परगटणी केल्या आनी शिकवण दिल्या. तशें आसता तुमची आदली साल सांडून आपल्या खोट्या वंदवण्या वरवीं तुमकां नासाक व्हरून पावयता तें परणे व्यक्तित्व तुमी काडून उडय. तुमचें अंतस्करण आनी तुमचें चिंताप नवें जाय. देवाचें प्रतिरूप करून रचल्लें नवें व्यक्तित्व म्हणजे जिवनांत दिसता तें नितीवनपणाचें आनी देवभक्ताचें नवें व्यक्तित्व तुमी नेसाजय. देवाचें उतर हें. देवाची उपकार. खाकळतीचो राय जेजू क्रिस्ता थंय म्हज्या मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, आमी सदां जाणांक आसचे शेराचो लोक, हाडलेसो लोक इल्लो उणो म्हूण चिंतां. पूण आमी हाडले सुवात गेल्यार थंयसर रूख झाडां आसात आनी रूख झाडांक सबार लिखतीचे मनजाती वस्ती करतात. सबार रितीची ल्हान ल्हान क्रिमी किटां म्हणटा आमी, मुयो, हुमल्यो, मुसां हें पुरो आसात. न्ही तुमी पळयलां न्ही? तुमी कितले जाणांनी हुमल्यांचें पट्ट पळयलां न्ही? हां, आमकां ल्हान आसतना एक बारीक पिसाय आसली. हुमल्यांचें पट्ट पळयल्यार कुठले ताका पातर उडोवचो, बारीक कशी तें पुटोन उडोवंक. अशें एक चेरको एक दीस वाटेर चलोवन वता आसतना एक आंब्या रुखार बरें एक हुमल्याचें पट्ट आसता, व्हडलें पट्ट. हें पळोवन त्या चेड्याक तें मन घालचें म्हूण भारी मन जाता आनी हो कालें करता, एक बोडी काण घेवन तें पट्ट आसलें पुरा पिठो करून सोडता. ते खोले पुरा आसले ते एकामेका रेवडोवन घाल्ले खोले पुरा सुटतात. हुमले पुरा चल्ला पिल्ली जातात आनी चल्ला पिल्ली जाल्ले हुमले एकच सुपटी तांकां कितें जालें म्हूण कळीत ना. तिशी निशीन दर ओडतात, धांवतात, उडी मारतात, कितें पुरा करतात, कालें करचें म्हूण गोत्तू ना. पूण क्रमेण सुमार एक वर जाल्ल्या उपरांत पळया ते हुमले सक्कड परतून एका लायनीर फाटी रुखाक फाटी चडतात. बरी एक लायन करून बऱ्या वळींत फाटी रुखाक चडतात. परतून त्याच फांट्याक ते वतात, त्याच खोल्याक ते वतात. परत ती सगळीं एकठांय जावन तांच्या तोंडान तावन एका नेमण्याचें मेण काण घेवन परत ते खोले ती गुद्तात. सांजेर वचून पळयल्यार परतून तें पट्ट तशेंच आसता. ह्या ताच्या की बऱ्या रितीन आसता. वय मू पळयलां गे तुमी? वय. नव्यान बांदचें, पुनर्निर्माण करचें, नवीकरण करचें हें भोव गरजेचें.
नवीकरण केल्ल्या वरवीं या पुनर्निर्माण केल्ल्या वरवीं आमचें तें कितेंय खंयच्याय वस्तू थंय कितें दोश आसा जाल्यार कितेंय उणेंपण आसा जाल्यार तें परतून ताका वखात मेळटा, तें माज्जोवन वता. तितलें मात्र न्ही, आस्कत खंयचें आसा जाल्यार नवीकरण केल्ल्या वरवीं ताका घटाय मेळटा न्ही गे. आतां पळया, आमच्या सुतुरांत आमच्या वाठारांत सबार इगर्ज्यो नवीकरण केल्यात न्ही गे. तेन्ना कितें जाता, पोरणें आहलें पुरो माज्जोवन वता, नवें साव येता. हांव शिरवां फिरगजीतावन आयल्या वर 2-3 वर्सां आदीं आमच्या इगर्जेचें नवीकरण जालें, पुनर्निर्माण जालें. आनी पुनर्निर्माण वेळार कितें जालें म्हळ्यार आतां ती इगर्ज भारी सोबीत दिसता, खुशी जाता भितर वचूंक. म्हजी एक माय फिरगज न्ही म्हणून. आनी एक तितलें मात्र न्ही, आमच्या फाटलें म्हळ्यार इगर्जेची मुखली वळोंत, त्या वळोंते कडेन भितरल्या सायडीन कितलें केल्यार कितल्या पटी पाद्रापान रिपेरी केल्यार तें तावन पळोवतलें. हें 4 वर्सां आदीं नवीकरण पुनर्निर्माण केल्ल्या उपरांत आतां पोवचें रावलां, आतां तें उदक भितर येना. तशें दोश आहलो पुरो परिहार जाता न्ही गे. वय साळयो पळया, तुमच्या घरान साळयो आसात मू, साळयो घोंटेरां मानतात मू. ते साळयो घोंटेरां बांदली पळया, ते एक पटी घोंटेर काडा, एक 4 दिसां उपरांत पळया परतून घोंटेर बांदता, परतून काडा, परतून काडटा. आमचो एक ब्रदर आसलो, एक दीस तो ब्रदर आमकां सेमिनरीन कशें गे म्हळ्यार आमकां एक इन्चार्ज म्हण आसता, एक गेस्ट मास्टर, गेस्ट इन्चार्ज, आनी एकलो गार्डन इन्चार्ज, आनी एकलो तशें म्हणून हर एकल्याक तांची जबाबदारी दिल्ली आसता. तशें ह्या ब्रदराक गेस्ट मास्टर केलें, म्हळ्यार आयिल्ल्या सर्व सयऱ्यांक सांबाळचें काम ताचें, तांचें रूम बरें आसा की, तांकां सर सवलत्यो आसा की पळोवंक. एक दीस एक सयरो पाद्राप आयिल्लो आनी ताणें ब्रदराक आपोवन म्हळें, ब्रदर तुवें रूम क्लीन केलें? वय आळे साळयो आसात पळय म्हणून. ताणें वचून क्लीन केलें. दुसरे दीस पाद्राप भायर गेल्ल्या वेळार ताणें वचून क्लीन केलें. दुसरे दीस पाद्राप आपयता, तुका हांवें क्लीन करूंक सांगिल्लें न्ही, क्लीन केलें? वय फादर पळय साळयो थंय इंत आसात म्हणून. परतून क्लीन करता. तिसऱ्या दिसा आपयता, परतून वो म्हणटा पाद्राप ताका म्हणटा, तुवें रूम क्लीन केलें गे? वय फादर. मागीर घालें साळयो थंय इंत आसात. ताका हो म्हणटा, फादर हांव सद्दां येवन तुमी गेल्ले रातिल्या वेळार येवन हांव रूम क्लीन करून वता, साळयो पुरा काडटा, ते घोंटेरां पुरा काडटा, परतून कशें येतात म्हूण गोत्तू ना. ताका पाद्राप विचारलो, तुवें घोंटेरां काडलीं, साळयेक मारलें? ना फादर, पयलो साळयेक मार, ताजे उपरांत घोंटेरां वतात म्हणून. वय आमी अशेंच जावचें, आमी कितले पटी काडल्यार परत परत तें नवीकरण पुनर्निर्माण करता. तितलें मात्र न्ही, आमी एक पळय एक सुकण्याचें घोंटेर आसा जाल्यार ताका एक फातर मान तें घोंटेर सेकला घालात, तातूंत पिलां आसल्यार ते सुकणीं कितें करतात, त्या पिलांक उखलून व्हरतात, परतून एक घोंटेर बांदतात आनी त्या घोंटेरान त्या पिलांक दवरतात. पळया मोगाच्या भाव भयणीनो, प्रकृती पुनर्निर्माणाचें काम कितल्या बऱ्या रितीन करता. आमच्या घरा मुखार वडतां झाडां आसात, आमी ती खातरल्यार बरें करून खातरल्यार ते परतून ताका नव्यो अंकुर येतात, सोबाय वाडटा, पुनर्निर्माण जाता. जर तर आमी आमच्या भोंवतणी पावस येता आसतना तण कातरल्यार परतून तें तण वाडोवन येता. तुमच्या गार्डनांत लॉन घालतात तुमी, कार्पेट लॉन, बरें करून तें मोविंग करचें म्हणटात, म्हळ्यार ट्रीम करचें, मोविंग द कार्पेट लॉन. ते मोव करतात, ट्रीम करतात. ट्रीम केल्ल्या उपरांत ते एक 4 दिसां उपरांत पळय परतून सोबीत दिसता न्ही गे. वय पुनर्निर्माण, प्रकृती कितल्या सोबायेन पुनर्निर्माणाचें काम करता. त्याच रितीन आमच्या आत्मीक जिवनांत आध्यात्मीक शक्तींनी थोडें पुनर्निर्माणाचें काम जायचें. जशें प्रकृतींत, जशें आमच्या दिसपडत्या जिवनांत पुनर्निर्माण जाता, तशेंच आमच्या आध्यात्मीक जिवनांत पुनर्निर्माण जायचें. नेहमिया प्रवादीचो ग्रंथ अध्याय 2 उतरां 5 कितें सांगता पळया. कितें जाल्लें त्या वक्ता, त्या कितें जाल्लें म्हळ्यार इस्रायल परजा ती गुलाम जावन तांकां थंयतावन व्हेल्लें आनी बेबोलियनियन तांकां गुलाम जावन दवरले आनी ते कश्टार आसलीं. कश्ट सुमार एक 400 वर्सां पर्यंत ती थंयच आसली, कश्टाली, परजा कश्टाली. आनी उपरांत सुमार बेबोलियनांचो तो राय नेबुकदनेझर वचून ताजे पुर तो मरल्या उपरांत दुसरे राय येवन आखरेक एक आर्थसाक्सर्स म्हणलो एकलो राय येता आनी तो राय आयिल्ल्या वेळार नेहमिया थंय आसता, त्या रायाच्या राजांगणांत आसता आनी तो वचून राया कडेन उपकार मागता. नेहमिया प्रवादीचो ग्रंथ अध्याय 2 उतरां 5.
रायाक बरें दिसता जाल्यार आनी तुज्या सेवकाक तुजी कृपा लाभल्या जाल्यार म्हाका सुदाक म्हज्या पुर्वजांच्यो समाधी आसलेल्या शहराक धाड. अशें हांवें ताचें पुनर्निर्माण करूंक शकतलो. पुनर्निर्माण करूंक शकतलो. म्हाका थंयसर धाड आनी हांव त्या शहराचें पुनर्निर्माण करूंक शकतलो. कितें जाल्लें त्या बेबिलोनियाक तांकां व्हरता आसतना तें सर शहर नाश करून दवरलें. तें सर शहराचें आसलें एका फातरा वयर आनी एक फातर नातलो, एकच एक घर नातलें. तांचें देव मंदीर सर्व तुटोवन फोड्ड घाल्लें. आनी अशें आसता आसतना तें पुरा खंय घालें म्हळ्यार पिड्डार जावन गेलें, बंजर जावन गेलें. असल्या सुवातेक नेहम्या म्हणटा म्हाका फाटीं धाड, हांवें पुनर्निर्माण करूंक जेरुसलेमाचें पुनर्निर्माण म्हाका करीत जाय म्हणून तो सांगता. आनी परतून त्याच अध्यायांत उतरां 17 अध्याय 2 उतरां 17 तो लोकां कडेन उलयता आनी लोकां कडेन म्हणटा. कितें म्हणटा? लोक पुरा त्या दाळा भियान कंगाल जावन गेलो. कितें म्हणटा नेहम्या प्रवादी? उपरांत हांवें तांकां म्हळें, आमी कितल्या कश्टांत आसा म्हूण तुमी पळयतात. जेरुसलेम पाड पडला आनी ताचे दरवाटे लासून गेल्यात. येया जेरुसलेमाच्या पागाराचें पुनर्निर्माण करुया. अशें फुडें आमी निंदा भोगचे ना. जेरुसलेमाचें कशें पुनर्निर्माण करचें? पुनर्निर्माण करचें म्हळ्यार खाली आमी बिल्डिंगां बांदल्यार पावना, घर बांदल्यार पावना, बगार ताच्या भोंवतणी आमी पागोर पुनर्निर्माण करया, ताकी आनी मुखार आमचे थंय निंदा भोगची नाका. म्हाकाच्या भाव भयणीनो, आध्यात्मीक संगती तशेंच. आध्यात्मीक संगती म्हळ्यार आमी खाली आमचो भावार्थ वाडयल्यार पावना, त्या भावार्थाच्या भोंवतणी आमी एक फागोर बांदिचें आनी मुखार आमचो भावार्थ निंदाक कारण जायना तशें, आनी मुखार आमची जिणी निंदाक कारण जायना तशें आमी एक फागोर बांगूंक आसा. आमी कितले कश्ट आयल्यार हो फागोर आसल्यार ह्या कश्टा वयर आमी जैत उरयेत. दुसऱ्यांनी हाचे वयर आमकां धाड घालूंक साध्य ना, आमच्या भावार्था वयर धाड घालूंक साध्य ना. तशें जशें नेहम्या प्रवादीन तो फागोर बांदच्या खातीर, ते जेरुसलेम नव्यान बांदच्या खातीर, पुनर्निर्माण करच्या खातीर फाटीं गेलो, तशें आमी आमच्या जिणयेंत पुनर्निर्माण करच्याक आमी फाटीं वचूंक आसा. तो इस्रायल लोक त्या दाळा मस्तो बेसारायन आसलो. कित्याक म्हळ्यार तांकां वाट ना, बिरमोत कश्टार तीं आसात. प्रवादिनांत सगळ्यांक तांकां सांडून घालां. तांकां बसयल्या गांवांक देवान हाडिल्लें इजिप्तांत. बसयल्या गांवांत मोव आनी दूद वाळच्या गांवांत तुमी ससनाक जियेतालात म्हणलें, पूण आतां तीं आसात बेबिलोनियांत कश्टार गुलाम जावन. समाकाट तांकां देवाची स्तुती करूंक ना, ताका निजा देवाक मान दिवंक ना. असल्या स्थितींत आसतना तीं बेजारायंत आशिल्लीं, तीं बेजाऱ्यान बुडोवन गेल्लीं. तांचो भावार्थ सांडून गेल्लो, तांचो बरवसो सांडून गेल्लो, तांकां एक दिशा नासली. आनी ह्या वेळार नेहम्याची उतरां तांकां एक दिशा दिवंक शकतात. मोगाच्या भाव भयणीनो, ही उतरां गरजेचीं, ही उतरां गरजेचीं. आमच्या जिणयेंत ती असलीं उतरां गरजेचीं, धैर्य दिवची उतरां गरजेचीं. आनी ह्याच खातीर आमी परत परत पातकान पडिल्ल्या वेळार, परत परत आमी सूख केल्ल्या वेळार, परत परत आमी देवातून पयस गेल्ल्या वेळार आमचो भावार्थी पडटा, बंजर जाता, कोसलोन पडटा आनी थंयसर धूळ मांडटा. कशें म्हणचें तुमी, कशें म्हण सवाल करूंक पुरो. आमी पळया मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमी डॅम पळयला न्ही, डॅम म्हळ्यार उदक बांदून दवरतात. पळयला न्ही तुमी, जलाशय म्हणटात कन्नडांत. आमकां मैसूर गेल्यार व्हडलें जलाशय आसा, हांगा लागीं गेल्यार तुंबेंत एक जलाशय आसा ल्हानशें. पळयलां न्ही तुमी, त्या जलाशयांत तुमी तुंबेचें जलाशय मस्त ल्हान, आतां उदक वाळटा. उदक वाळनातल्या वेळार वचून तुमी उदक पळया आनी तें उदक इल्लें पिवन चाकोन पळया कशें आसता. जलाशयांतलें उदक पियेलात गे, तें आमकां पुरो आतां घरा येवच्या जें उदक तें जलाशयांतलें तें फिल्टर जाता. फिल्टर जावन मागीर गव्हर्मेंट आमकां सगळ्यांक उदक सप्लाय करता. पूण तें फिल्टर जायनातलें उदक तुमी पळयलां न्ही, स्टॅग्नंट वॉटर म्हणटात. एकच कडेन आतां तुमी तळ्यांत आनी पुरा उदक तें हालच ना, रविल्या कडेच आसा, कोणी ताका हात घालना. तळ्या उदक वचून पळया कान जाता थंय. ताका म्हणटा न्ही गे, मेळ्ळें वता न्ही गे, तातूंत जिवी खंयची जियेना. तें मेल्लें उदक, त्या उदकाक जीव ना, त्या उदकाक जीव ना. तें उदक पिवूंक जायना, ताका घाण पडटा.
तशेंच आमची भावार्थी जिणी हालना जाल्यार दलना जाल्यार आमचो भावार्थ जिणयेंत बरेंसर वारें लागना जाल्यार आमच्या भावार्थी जिणयेक संवसाराचो देवाच्या उतरांचो उजवाड पडना जाल्यार तें स्टॅग्नंट वॉटर जाता, तेंच राविल्ल्या कडेन कुसता मेळटा, हाका घाण पडटा मोगाच्या भाव भयण. आनी असल्या वखदाक आमकां त्या खातीरच आमच्या जिणयेंत पुनर्निर्माण जायचें, सर्क्युलेशन जायचें, परतून रिन्यूवल जायचें, हें गरजेचें. ह्या पासत आमी कितें करता, पेल्या कडेन वता, देवाच्या उतरांचो अनुभव करता, इगर्जी वता, मिसा वता, रेतीरेक वता, आमच्या स्पिरिच्युअल डिरेक्टरा कडेन वता, या गरज पडटा जाल्यार विविध व्यक्ती कडेन वता, आनी अशें आमचें स्पिरिच्युअल रिन्यूवल जाता, आमचें तें वाडावळ येता, आमचें पुनर्निर्माण जाता. आमी पळया, तुमच्या घरान काळोख गेल्यार तुमी टॉर्च घालतात गी वय, तुमी एक पटी काळोखांत टॉर्च घाला, समज हांगा हांवें काळोखांत टॉर्च घाल्यार हांगा मस्त उजवाड न्ही गी, हांगा तो इल्लो मुखार वता इल्लो उजवाड उणो जाता, आनीक मुखार उजवाड उणो जाता. बीजे इगर्जी कडेन गेल्यार हांगा हांवें टॉर्च घालून बीजे इगर्जी कडेन गेल्यार दिसता कितें, कित्याक दिसना, टॉर्च घाला न्ही, कित्याक दिसना. जशें जशें उजवाडाच्या केंद्रांतल्यान आमी पयस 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 वेताना उजवाड उणो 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 जावन येता आनी काळोखाचो वेडो सड जाता, काळोखाचें बळ सड जाता न्ही गे वय. तशेंच आमी आमच्या भावार्थी जिणयेंत आमच्या भावार्थाच्या केंद्रांतल्यान ह्या आमकां भावार्थ दिवच्या वस्तूंतावन जावंक पुरो रेतीर, जावंक पुरो मीस, जावंक पुरो सक्रामेंत, ह्या वस्तूंतावन इल्लें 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 पयस वता आसतना आमचें तें काळोख वाडोवन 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 येता. आनी ह्या खातीर आमी पुनर्निर्माण करचें. तुमी सवार पटी दाखलो आयकला जावंक पुरो सबार याजक हो दाखलो दितात. जशें गाडयेन पेट्रोल मुक्त जाल्ल्या वेळार परतून परतून आमी पेट्रोल घालता गी, तशेंच आमी परतून परतून आमच्या आध्यात्मीक जिणयेंत आमी नवीकरण करच्या खातीर पुनर्निर्माण करच्या खातीर आमी परतून परतून मागण्याक वचचें, रेतीरेक वचचें, मिसाक वचचें, सक्रामेंताक येवचें, हें गरजेचें जावन आसा. देखून पुनर्जिवनपण पुनर्निर्माण भोव गरजेचें मोगाच्या भाव भयणीनो. हांव तुमकां दाखलो दितां. म्हजो एक फ्रेंड आसलो आनी तो बरो भुरगो, एक मात पाड संवय, इल्लो पियेतलो. कालें करचें, सबार जाणांनी ताका सांगलें पियोवणें सोडिचें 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 सोडिचें, सोडूना. आखरेक ताज्या आवय बापायन सांगलें, पुता आतां कोणींय सांगलें दिसता मस्तू जाणांनी, तूं ताका पोट्टा धाड आनी पोट्टा गेल्यार तो बरो जातलो म्हणून. वो चेडो पियेतलो, इगर्जेक येनातलो, इगर्जी आयल्यार भायर रावतलो. कुमसार पाद्र्याप शर्मावन दितना आजे 4 सिगरेटी मुक्त जातले. थोड्या पटी म्हणटलो आज पाद्र्यापाचो शर्मावला, कशें कळ्ळें तुका, आज 5 सिगरेटी गेले म्हणटलो. तशें आजे जिवन हें जालें इगर्जे भितर. असलो मनीस तो जावन आसलो, पोट्टा गेलो, एक हप्तो रेतीर केली, बरी रेतीर केली, बरें रेतीरांनी परत जालें, बदल्लो, संपूर्ण बदल्लो मोगाच्या भाव भयणीनो, संपूर्ण बदल्लो की तो इगर्जेन मुखल्या बंकार येवन बसूंक सुरू केलें. फाटी आयिल्ल्या उपरांत मुखल्या फस्ट बंकार, ताच्या उपरांत केदाळें मागचें, कोणी मेळ्ळ्यार गुड मॉर्निंग गुड इवनिंग म्हणतलो, प्रेज द लॉर्ड म्हणटलो, अशें म्हणटलो. म्हाका भारी संतोश जालो, हो बदल्लो न्ही आनी पुरो सांडलें न्ही घेवन भारी संतोश जालो म्हाका. 6 म्हयन्या उपरांत पळयतना हो परतून एक दीस बारातून भायर येत्या. पुनर्निर्माण म्हळ्यार तें न्ही मोगाच्या भाव भयणीनो, ताचें थंय पुनर्निर्माण जाल्लें, पूण पुनर्निर्माण एक घडीत न्ही, इट इज नॉट अ म्हळ्यार एक सिच्युएशन न्ही, आन इव्हेंट न्ही, एक घडीत न्ही. भगार पुनर्निर्माण हें प्रोसेस हें सदांच जातेच आसा जाय. आमच्या जिणयेंत पुनर्निर्माण जातेच आसा जाय सदांच म्हणल्या भशेन. आनी अशें एक पटी ताणें पोट्टा वचून इल्ल्यार फावनातलें, ताणें तें मुंदरून वर्सी जालें. परतून 1-2 म्हयन्या उपरांत आनी एक पटी एक पाद्रापा मेळून ह्या एका दिसाच्या रितीरेक वचून असल्या संगती वचून परतून परतून ताणें आपलें पुनर्निर्माण केलें जाल्यार तें घट उरता आसलें. पूण ताणें एक पटी जालें मुक्त जालें म्हूण सोडलें. आनी कालक्रमेण कशें तो दिव्याचो तो टॉर्च असो लायट पयस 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 वेतना काळोख वाडोन वाडोन येता, तशें ताच्या जिणयेन काळोख वाडोन आयलो आनी हो मनीस गेलो. मोगाच्या भाव भयणीनो, पुनर्निर्माण गरजेचें, भोव गरजेचें. ह्याच खातीर तुमी हांगासर येवचें शुक्रार. कित्याक एक पटी एका शुक्राराक येयल्यार पावना गे ना, पुनर्निर्माण गरजेचें. ह्या शुक्रार येवच्या शुक्रार येयचें, त्या ताळा मात्र आमचें पुनर्निर्माण जाता, नवीकरण जाता. पुनर्निर्माणा वरवीं कितें बरेंपण आसा, पुनर्निर्माणा वरवीं आमचो आदलो दोश आसलो तो परिहार जाता. आमचें तें कसलेय आदले घाय आसा जाल्यार
ताका इलाज मेळटा वकात मेळटा कशें पळया आतां कोणाकी एक कसलें एक पाताक आसा म्हण चिंतया कसलें एक पाताक जावंक पुरो फारीकपण घेवचें रिवेंजफूल एटिट्यूड फारीकपण घेवचें हें अशें आसा जाल्यार तें एकच पटी वचना गिडावागी बग्गद्दू मरवागी बग्गी तें जायना न्ही एकच पटी वचना तें देखून कालें करी जाय परत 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 आमी रेतीरेक गेल्यार परत परत आमी देवाचें उतर वाचल्यार ताचो नियाळ केल्यार कालक्रमेण ह्या एका दोशाचो बळ उणें जाता आनी तें बळ उणें जावन एक दीस पडटा तें देखून मोगाच्या भाव भयणीनो पुनर्निर्माण गरजेचें तशेंच आमचें तें जावंक पुरो लैंगीक ओडण्यो आसा थोड्यांक तें नॅचरल आमी भिवची गरज ना थोड्यांक लैंगीक ओडण्यो सोड थोड्यांक फटी सांगच्यो ओडण्यो सोड थोड्यांक लिपोवच्यो ओडण्यो सोड थोड्यांक सोरी करच्यो ओडण्यो सोड हे सर सायकलॉजिकल आमचें व्यक्तित्व कशें आसा ताचे वयर डिपेंड जावन आसा तें देखून तुमी कोणें म्हजें हें पाताक ओडलें तें पाताक धाकटें म्हण चिंतची गरज ना पुरो एकतलें पुरा पाताकच पुरो देवाच्या विरोधूच तें देखून आमी कितें करीत जाय ह्या पुनर्निर्माणाच्या कामांत मेतेर जावन दिसान दीस आमी आमकां बदली जाय आनी अशें बदलतना कालक्रमेण आमचें तें आसल्या त्या वायट सक्तेचें बळ उणें जाता आनी तें एक दीस मोडून पडटा सबारपोटी आमकां पातकां आमचे कडेन ना जावंक पुरो पूण आमचें तें एक उणेंपण आसा ऋणात्मक संगत्यो नेगेटिवनेस म्हणटा आमी कितें पळयल्यार नेगेटिव्ह वा उलटेंत उणोवचें कालें सांगल्यार नेगेटिव्ह उरलें बरें खंयचेंय दिसना कोणेंय कालें केल्यार वायटच हांवें गेल्लें मात बरें उरल्यान गेलें पुरो वायट ह्या आध्यात्मीक संगतीत आमी फावो तो मान दिना जावंक पुरो हें एक आमचें तें आसचें उणेंपण आमचें तें आसचो दोश हो दोश परिहार करीत जाल्यार हाकाय आमी आमचें तें नवें सांवाडूंक आसा एफेसकारांक बरयलें पत्र अध्याय 4 उतरां 22 ते 26 एफेसकारांक बरयलें पत्र अध्याय 4 उतरां 22 ते 26 कितें सांगतात म्हळ्यार 22 तो 24 पर्यंत ही कित्याक आमी पळया सदांच आमी जेविल्ल्यान जेवता गी सद्दां बिरयाणी खावंक जाता गी जायना एक दीस खावेर दुसऱ्या दीस खावेर तिसऱ्या दीस कांटाळो येता काय जालें पेज द बेस्ट नाजाल्यार सद्दां आमी दुसरें एकूच वस्तू आज येन्स फाल्यां येन्स परवां येन्स 4 दीस घालूंक जायना 2 दिसान हांगा कोडयाळांत एक दीस घालूंक जायना घाम खांडा पटा येता न्ही आमी म्हणूंक पुरो बरें आसा म्हण कांय जायना म्हणून पूण कुशीचो म्हणटा हे देवा हाज्या कुशीन बसचें कोणें गामत वास येता न्ही आमकां कळना वय तशें आमी जशें बदलायत वस्तूर बदलिता तशें आमी बदला जाय तेंच सांगता एफेसकारांक बरयलें पत्र अध्याय 4 22 ते 20 आनी 4 तशें आसता तुमची आदली सार सांडून आपल्या कोट्या ओंदवण्या वरवीं तुमकां नासाक व्हरून पावयता तें पोरणे व्यक्तित्व तुमी कान उडयसय तुमचें अंतस्कण आनी तुमचें चिंताप नवें जायसय देवाचें प्रतिरूप करून रचलें नवें व्यक्तित्व म्हणजे जिवनांत दिसता तें नितीवंतपणाचें आनी देवभक्तीचें नवें व्यक्तित्व तुमी नेसासय वय पळया देवभक्तीचें नवें व्यक्तित्व आमी नेसाचें कशें आमचे वस्तूर आमी बदलिता तशें आमचें व्यक्तित्व दिसान दीस बदली जाय आज हांव बदललो आनी म्हाका कांय चेंजीस करूंक साध्य ना हांवें पुरा कंप्लीट कोणी ना म्हाकाच्या भाव भयणींनी ह्या संवसारांत कंप्लीट ह्या संवसारांत कोण आसात देवेकलो मात्र कंप्लीट देवेकलो मात्र संपूर्ण आमी कोणी संपूर्ण आमी सगळीं संपूर्ण गायच्या वाटेर आसची आनी दिसान दीस ही वाट आमी चलोवंक आसा बदलावण नवीकरण पुनर्निर्माण करूंकूच आसा तशेंच हे देखून सांपावल एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत सांगता जशें वस्तूर आमी बदलिता तशें आमच्या अंतस्करण आमच्या बदलावणाची नवी सवाची वस्तूर आमी बदलूनच आसाचे नवे वस्तूर आमी घालूनच आसाचे आनी अशें आमची वाडावळ जाता अशें आमच्या आध्यात्मीक जिवनाची वाडावळ जाता आनी आमी संपूर्ण काय तें चलोवचो आसता पळया निकोदेमस जेजूक मेळोंक आयलो न्ही निकोदेम जेजूक मेळोंक आयलो जुआंवचो वांजेल अध्याय 3 उतरां 3 निकोदेम जेजूक मेळोंक आयिल्ल्या वेळार जेजू ताका सांगता कितें करी जाय म्हणून कितें जेजू सांगता त्या वेळार जेजू सांगिल्लीं ती उतरां पवित्र स्नाना विशान आनी कितें सांगता जुआंवचो वांजेल अध्याय 3 उतरां 3
सतस हांव तुका सांगता परत्यान जल्मल्या करीत कोणाकच देवाचे रास पळोवंक मेळचें ना. हां परत्यान जल्मल्या करीत कोणाकच देवाचे राज पळोवंक मेळटना. परतून जल्माचे म्हळ्यार तो विचारता आमी परतून आवयच्या पोटांत वचूंक साध्य आसा गी ना. आमी परत्यान आवयच्या पोटांत वचूंक साध्य ना. पूण जेजू कितें म्हणटा उदकांनी उज्या वरवीं तूं पुनर्जीवन जाल्ल्या अशें परतून जल्मल्या करीत देवाचो राज रिगोवंक तूं योग्य न्ही. जेजून त्या वेळार सांगिल्लें खंडीत जावन पवित्र स्नाना विशयान. पूण पवित्र स्नान म्हज्या भाव भयणीनो पवित्र स्नान म्हळ्यार एक घडीत गी. इज इट अ इन्सिडंट. म्हाका एप्रिलाच्या 7 तारखेर 1979 पवित्र स्नान मेळ्ळो. मुक्त जालें फिनिश्ड जालें गी ना. पवित्र स्नान इज अ प्रोसेस. हें एक निरंतर चलचें घडीत. पवित्र स्नान म्हळ्यार जेजू थंय आमी जल्मल्या उपरांत जियोंक आसा न्ही गे. आतां तुमकां आमी पुरो भुरगीं जावन जल्मल्या तुमकां भुरगीं जातात न्ही गे. भुरगीं जाल्ल्या कडलें जालें गे ताजें मुक्त जालें जिणी मुक्त जाली गी ना. भुरगीं जाल्ल्या उपरांत तें पयलो इल्लें हांसोन खेळोंक शिकता. भूक लागल्या पयलो खाली रडतलें मात इल्लें थोड तेंपार मम्मी म्हणूंक शिकता. मागीर वमतें पडोंक शिकता. मागीर पोट जोरोवन चलोंक शिकता. मागीर हाता पांयांनी चलोंक शिकता. मागीर लोक बसोंक शिकता. मागीर उबें रावंक शिकता. चलोंक शिकता. वाडटा. घट जेवण खावंक शिकता. मागीर धांवोंक शिकता. वाडो इस्कालाक वता. इस्कालाक वस्तूर न्हेसूंक शिकता. ताज्या उपरांत मुखार साबार संगत्यो शिकता. वाडटात व्हड जातात आनी कालक्रमेण अशें न्ही ग्रोथ प्रोसेस. तशेंच पवित्र स्नान जर तर जशें आमचे कुडीचो जल्म जाल्ल्या उपरांत साबार संगतींनी आमकां वाडावळ आसा तशेंच पवित्र स्नान आमचो जल्म आध्यात्मीक संगतीन आत्मीक जल्म. आमी आमच्या भावार्थांत जल्म. जर भावार्थांत जल्म घेतल्यार जालें मुक्त जालें गी ना. ताका वाडावळ आसा. ग्रोथ प्रोसेस ताका वाडावळ आसा. आनी ती वाडावळ कशें आमकां पवित्र सभेन ह्या वाडावळा खातीर 7 सक्रमेंत दिल्यात. जशें आमच्या दैहीक जिवनाक वाडावळ्याच्या वेळार विविध हंत आसात तशेंच आमच्या आत्मीक जिवनांत ती विविध हंत आसात. आनी हर एक हंताक आमकां पवित्र सभेन सक्रमेंत दिल्यात. नवें सावन हाडूंक पुनर्निर्माण हाडूंक कळ्ळें जावन आसात. पळया पयलो बावतिज्म जावन आसा जल्म. दुसरें जालें येवकारिस्त. दुसरें युकारिस्त न्ही गे. युकारिस्त कित्याक भुरगें ल्हान आसतना आमी पोटा दिता गी न्ही गे. नाजाल्यार वाडटा गी भुरगे. पोटा दिना जाल्यार भुरगे काल जाता भुरगे मरता न्ही गे. वय पोटा दिता ताणें वाडा जाय. तशेंच आत्मीक संगतीन आमी जल्मल्या तर आत्मीक संगतीन वाडा जाय जाल्यार आमकां देव खाण दिता येवकारिस्त दिता. तिसरें जावन आसा कालें क्रिस्म न्ही गे. 18 वर्सां जाता गव्हर्मेंट घालें म्हणटा ಇನ್ನೂ ಓಟ್ ಹಾಕಬಹುದು ನಿಂಗೆ ಓಟ್ ಗಲಿಯತ್ 18 वर्सां जाताना बँकांत वचून अकाउंट उक्तें करियत. लायसन्स काडयत. ड्रायव्हिंग लायसन्स काडयत. कित्याक तूं जबाबदारीचो मनीस आनी तुवें जबाबदारी खाण घेयत. तशेंच पवित्र सभा म्हणटा 12 वर्सां जाल्ल्या कडले तूं जबाबदारीचो मनीस आनी तुवेंय जबाबदारी खाण घेवचें म्हूण तुका थिरावणेचो सक्रमेंत दिता. तूं थीर मनीस आनी तंद्रे ना. तूं मायनर न्ही. तूं थीर मनीस ते देखून तुका थिरावणेचो सक्रमेंत दिता. तशेंच उपरांत पिडा आयल्या वेळार आमी खंय वता डॉक्टरा कडेन वता न्ही गे. डॉक्टर इंजेक्शन दिता वखद दिता पिडा वता न्ही गे. वस्तूर मेळना जाल्यार कितें करता दुता न्ही गे. आंग मेळना जाल्यार कितें घेता नाता न्ही गे. तशेंच आमच्या आत्म्याक पिडा आयिल्ल्या वेळार आत्म्याक पातकां लागिल्ल्या वेळार आमी आनी एका दाक्तरा कडेन वता कुंभसाराच्या सक्रमेंताक. तिसरो सक्रमेंत न्ही गे. कुंभसाराच्या सक्रमेंता कडेन आमी धांवता आनी थंय वचून आमी नितळ जाता. आत्मीक भलायकी जोडटा. फाटी गाण घेता. हें ह्यो जावन आसा तिसरो आमच्या वाडावळेचो पुनर्निर्माणाचो सक्रमेंत. उपरांत ताच्या उपरांत कितें जाता एमर्जन्सी आयल्यार कितें करतात. एमर्जन्सी जिणेंत एमर्जन्सी जाल्यार कितें करतात. आतां कोणाक एक्सिडेंट जालें एमर्जन्सी कालें करतात. एमर्जन्सी हॉस्पिटलाक व्हरतात न्ही एमर्जन्सी वॉर्ड. थंय गेल्ल्या कुडले डॉक्टर कालें करता वेंटिलेटर घालता आनी कितें तो इलेक्ट्रीक शॉक दिवन काळीज पंपींग करता अशें पुरो आसा न्ही. तशेंच एमर्जन्सी आमच्या जिणेंत एमर्जन्सी आयल्या वेळार आमच्या जिणेंत एमर्जन्सी वयल्यार आमच्या पिडे वेळार आमकां मरणाच्या लागीं आमी पाविल्ल्या वेळार थेलावणेचो सक्रमेंत दिता.
आमच्या वाडावळ्या खातीर पुनर्निर्माणा खातीर आमकां तेलावण्याचो सक्रामेंत पिडेस्तांच्या माकण्यांचो सक्रामेंत दिता आनी तशेंच जिणयेंत आमी वाडटना आमी एक जिणये वाड धरता जावंक पुरो आमी एक याजक जावन जावंक पुरो तुमी लग्ना जिवीत दिवन तुमी वाड धरतात तशेंच आध्यात्मीक जिविनेंत हो सक्रामेंत दिला लग्ना जिविताचो सक्रामेंत आनी याजकपणाचो सक्रामेंत मोगाच्या भाव भयणीनो हे जावन आसात इगर्ज मातेन पुनर्निर्माणा खातीर दिल्ले सक्रामेंत तितले मात्र न्ही पुनर्निर्माणा खातीर आमकां विविध काळ दिल्यात आद्वेंत सादो काळ मागीर मुद्दाले प्राचीत काळ मागीर तिनीत काळ गे पास्कांचो काळ क्रिस्त जननाचो काळ ओके 5 काळ आसात ते आमच्या ह्या काळांत आमी आमचे विविध तरांची आमची आध्यात्मीक वाडावळ जावच्या खातीर पुनर्निर्माण जावच्या खातीर हे काळ सगळे आमकां दिल्यात मोगाच्या भाव भयणीनो कोलोसेकारांक बरयलें पत्र अध्याय 3 उतरां 10 कोलोसेकारांक बरयलें पत्र अध्याय 3 उतरां 10 कितें सांगतात आपली संपूर्ण वळख तुमकां दिवन आपल्या सारक्याक तुमकां हाडटा पर्यंत देव आमचो रचणार कळनासतना तुमकां नवी करीत आसा आपली संपूर्ण वळख तुमकां दिवन आपल्या सारक्याक तुमकां हाडटा पर्यंत देव आमचो रचणार कळनासतना आमकां नवी करीत आसा पळया म्हळ्यार आमकां नवें करचें आमी न्ही आमकां नवें करचें कोणें देवान हें जे देवान येवजन आमी सांगूंक पुरो हांव फुल्ल बदललो हांव फुल्ल बदललें कोणें बदलिलें देवान आमी न्ही आमकांच बदलूंक साध्य ना देवानच आमकां बदलूंचें देखून हें नवीकरण पुनर्निर्माणाचें काम देवाचें हें आमी वळखूंक जाय पयल्या सुवातेर देवाचें काम जाल्यार कशें आमकां तें नवीकरण मेळूंक शकता नवीकरण मेळूंक शकता कित्याक म्हळ्यार आमी देवाच्या त्या योजनाक आमचें खालतीमान घाल्यार देवाच्या योजनाक आमी खाल जावन जियेल्यार ताच्या योजना प्रमाणे आमी जियेल्यार आमचें तें नवीकरण जाता नाजाल्यार आमी देवा विरोध वता आनी आमचें तें नवीकरण जावंक साध्य ना असलें देखून देवान इगर्ज माते मारिफात दिल्ल्या ह्या नवीकरणाच्या विविध संस्कारा वरवीं नवीकरणाच्या ह्या विविध काळा वरवीं आमी आमचें तें नवें साव हाडूंक जाय नवें तावन आमचें पुनर्निर्माण आमी करूंक जाय म्हाका एक उडास येता एक पिक्चर सबार तेंपा बाबतीर एक पिक्चर पळयलें हांवें तातूंत एक एक्टर आसा हिंदी पिक्चर तातूंत एक्टर आसा जॉनी लिवर तुमी आयकलां न्ही कॉमेडी एक्टर हे जॉनी लिवर कालें करता की म्हळ्यार थंय ताज्या पुरा तांचे भोंवतणी सुमार जाणां घरां आसात आनी त्या भोंवतणी घरांत तीं पुरा सांगाता मेळून वता बॉम्बे तांणी कशें म्हळ्यार तांणी चाल सिस्टम म्हणटा न्ही तांणी सांगाता जिवोवचें आमच्या वाड्या घरांत आमी सांगाता जियेता तशें वाड्यान सुमार जाणां आसता न्ही दुसऱ्या धर्माचो लोक आसा ताणें सगळ्यांनी दिपावळी आचरण करतना हाणें होली आचरण करचें दिपावळी दिसा हाणें होली करचें होलीच्या दिसा आनी एक हालें करचें ईद करचें ईदाच्या दिसा क्रिसमस करचें म्हळ्यार सगळें हालें करता पळय ताच्या विरोधूच ताणें करचें थंयचो लोक एक दीस रागार जाता हाचें कळ्ळें आमी दिपावळी म्हणून फटाके फटयतना वो होली म्हणून रंग उडयता आमच्या वयर होलीच्या दिसा आमी रंग उडोवंक वता आसतना वो आज म्हाका उपासाचो दीस म्हणून भितर बसता आनीक खंयच्या क्रिसमसा दिसा स्विट्स दिवंक वतना वो आज म्हाका निमाणो शुक्रार म्हणून आनी खंय वता हाचे खंय वाजते हाका बुच्चिकेचे म्हणून सगळीं वट्ट मेळटात आनी एक दीस ती बाय ताका विचारतात हें कळ्ळें तुजें नवें साव तुका फेस्ता दीस दिपावळी दिसा दिपावळी आचरण करूंक जायना गे आनी खंयच्या फेस्ता दिसा तुका तेंत आचरण करूंक युगादी दिसा युगादीत आचरण करूंक जायना गे अशें म्हणटाना तो म्हणटा खल्याक करी जाय कोणें म्हळां म्हजी खुशी म्हाका आज दिपावळी आचरण करता म्हाका आज हांव होली आचरण करता तुमकां दिपावळी जाल्यार हांवें खाल्याक दिपावळी आचरण करची म्हाका आज होली तर तुका होली आचरण करता अशें म्हणटा ताका ती चिंता हाका बूत शिकयता एक दीस तो घरांतून भायर येतना सगळीं वट्ट मेळटा आनी सगळो रंग घालता ताका म्हणटा होली आज होली म्हणून ताका तो म्हणटा आज होली न्ही आज खंयचे दीस आज असोच दीस तुमी घाल होली म्हणटात इल्ले मुखार वतना आनी एकले मेळटात आज दिपावळी म्हणून ताच्या लागीं फटाके फटयतात तो आनिल्लो मुखार वता आसतना आज युगादी म्हणून आज ते तांच्या युगादी दिसा शेण आनी दोर हें करतात ताका शेणा वयर उमट्या घालतात
अशें तें मुखार वता आसतना आनी खालें करता तशें वस्त ते जाल्यार तो म्हणटा आनी मुखार हांव जिणयेंत फेस्त करना म्हाका नाकात नाका फेस्तच नाका खंयचें म्हणून वता. मोगाच्या भाव भयणीन हांव कित्याक सांगलें गे म्हळ्यार आमकां इगर्ज मतेन थोडे काळ दिल्यात. हे काळाक सरी जावन आमी जियेचय कित्याक ह्या काळाक सरी जावन जियेल्या वरवीं आमचें तें पुनर्निर्माण जाता. आमी हें जॉनी लिव्हराचें सांगिल्लें आयकून हांसलें हांव न्ही गे. पूण आमी कितल्या फावटी आद्वेंताच्या काळार क्रिस्मस आचरण करता, कितल्या फावटी क्रिस्मसाच्या काळार प्राचीत काळ आचरण करता. आमकां खोशी आयिल्ल्या प्रमाणे आमी जियेता. इगर्ज मात्यान दिल्ल्या ह्या काळाक मानच ना म्हणल्या भशेन अर्थ ना म्हणल्या भशेन जियेता. आमी एका लेखार ह्या जॉनी लिव्हराकच सरी करी येता. आमी आमची जिणी तशीच जियेता. आमकां खोशी आयिल्ल्या प्रमाणे म्हाका आद्वेंत जावंक पुरो, म्हाका क्रिस्मस हांव ग्रँड करता, गम्मतेर जियेता. ना मोगाचें न्हू. आमी त्या त्या काळाक सरी जावन आमी जियेचय. त्या त्या काळाक सरी जावन जियेल्या वरवीं आमचें थंय हें नवें साव येता, पुनर्निर्माण जाता. पयलें जावन आमी आतां आज आनी फाल्यांचो आखरेचो दीस हें वर्स आखेर जाता आनी फाल्यां सांजेर थावन आमी आद्वेंत काल आरंभ करता. आद्वेंत म्हळ्यार कितें? आद्वेंत म्हळ्यार कितें? आद्वेनितूस म्हणटात. वेनितूस म्हळ्यार येवचो आसा म्हणून, येवचो क्रिस्ता येण्याचो काळ न्ही. क्रिस्ता येण्याचो आद्वेनितूस, क्रिस्ता येण्याचो काळ म्हणून अर्थ जाता. क्रिस्ता येण्याचो काळाक आमी कशें तयाराय करता? कशी तयाराय करता? आमी क्रिस्मसाक स्टार घालता वय गे. क्रिस्मसाक स्टार घालतात की तुमी? घालतात. आजकाल क्रिस्मसाच्या स्टाराक कितले फांटे म्हण सांगूंक साधनात. पयलो काली 5 जाल्ले, मागीर 6 जाले, 7 जाले, आतां लेखत नात. थोड्यांक स्टारांक आतात की पांय येता म्हणून समजना. थोडे एक कालें म्हळ्यार पान पळोवंक कळयल्या बरें दिसता, ताका पांय येतना हात येतना खालें म्हण समजना. मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या नेकेत्र उमकाळोवच्याक एक अर्थ आसा. हे नेकेत्र कित्याक उमकाळोवचें म्हळ्यार तातूंत 5 सडावत जावन ते नेकेत्र फस्ट रचल्या वेळार 5 हात ह्या 5 विंग्स म्हणटा हांव ताका केल्ले. कारण कितें? कारण इतलें तो कोणें रचले ताजें चिंता भशें आसलें. ते 5 हात आमचे पंचेंद्रिय, आमचे 5 ह्या पंचेंद्रिय गोत आसा न्ही, दोळे, कान, तोंड, कात आनी जीब वय, हे 5 पंचेंद्रिया, हे 5 आमचे पंचेंद्रिया देवाचे एकंदरीत जावच्या खातीर ते आमकां एक उडासा काडच्या खातीर, देखून म्हजी 5 पंचेंद्रिय आमी देवा थंय केंद्रीत करच्या खातीर उडास हाडच्या खातीर ते नेकेत्राक 5 पांय हात दाखयल्यात. तितलें मात्र न्ही, ते नेकेत्र घालचे आसले पाश्चात्य संस्कृती प्रमाणे ते आयिल्ले. इंडियाची संस्कृती, भारतीय संस्कृती न्ही नेकेत्र घालचें, पाश्चात्य संस्कृती. तांणी नेकेत्र घालचें केदाळा आद्वेंत दीस आरंभ जाताना घालचें आसलें. कित्याक? ते नेकेत्र तांणी बागला वयर घालचें आनी उडास तांकां ते कितें घालचें कित्याक म्हळ्यार म्हाका उडास हाडूंक. आनी थोड्या दिसान 4 हफ्त्यांनी हे नेकेत्र म्हाका पळोवंक मेळटा. आज हांवें हे नेकेत्र घालां, पूण 5 हप्त्या उपरांत म्हाका 4 हप्त्या उपरांत म्हाका नीज नेकेत्र पळोवंक मेळटा. आनी ताका हांवें तयाराय करूंक आसा म्हणून आपल्या बागलार ती नेकेत्र उमकळयताली. आनी सदां न्ही भितर भायर वतना कसली तयाराय हांवें केला, हे नेकेत्र पळोवंक हांव तयार जालां गी, हो उजवाड पळोवंक, हो दिवो पळोवंक हांव तयार जालां गी म्हणून सदां न्ही तांकां ती आपणायतल्याक ते सवाल करतले. आनी अशें मोगाच्या भाव भयणीनो हे नेकेत्र तांकां देव एक गरजेचें जावंक पावलें. आज नेकेत्राक अर्थच ना. आमी खंयी घालता, 25 नेकेत्रांय घालता, कितले हात पांयाक म्हणून गोत्तू ना, थोडे फावटी नेकेत्र आगी पान पळोवा म्हणून गोत्तू ना, पुरा ओट्टू एक ओमकळयता. डेकोरेशन जालां मोगाच्या भाव भयणीन, हें डेकोरेशन काडया. लेट अस टेक आउट द डेकोरेटीव एस्पेक्ट आनी हांकां अंतूक आमच्या आध्यात्मीक जिणयेक एक म्हत्व जावचे विशयी दिवया. दुसरें, क्रिस्मसाक आद्वेंताक एक रीत दवरतात. रीत आयकलां न्ही तुमी? रीत म्हळ्यार तें रावंड करतात, इगर्जेंत आनी बरो दवरतात. पळयलां की तातूंत 5 वाती आसतात. पळय मग तातूंत 5 वाती आसतात. 5 वाती अर्थ कितें म्हळ्यार 5 हप्ते, 4 हप्ते आनी 5वे क्रिस्मसा दीस. तातूंत 3 वाती जांबळी रंगाचो, एक वात गुलाबा रंगाचो आनी एक वात धव्या रंगाचे. पळय मग पळयलां न्ही तुमी? हाका अर्थ आसा. बेश्टें एक कलर आसा म्हणून न्ही,
घालचे कितें जांबळी रंगाचो कित्याक म्हळ्यार 3 वाती 3 हप्ते हांवें तयाराय करूंक आसा म्हजी पातकां सांडून म्हजें कितें आसलें वायट सांडून म्हजें तें आसलें मेळें सांडून हांवें जेजूच्या येण्याक तयाराय करूंक आसा मुखाच्या बाबा आमी जाणो कसलेंच वायट कसलेंच आयब आसलें देवाच्या सनदे मुखार रावंक साध्य ना म्हणून आमी जाणा जर तर जेजू येवंक आसा तरी म्हजें तें वायट आसा जाल्यार हांवें जेजू मुखार रावंक साध्य आसा गी जर तर हांवें म्हजें तें मेळें आसा तर म्हजें हें काळीज काणयोन हांवें क्रिस्मसा दीस जेजू म्हज्या काळजान म्हणून सांगूंक साद आसा गे म्हज्या काळजान जेजून जल्म घेवंक साद आसा गी ना मोगाच्या भाव भयणीनो ते देखून आमी तयाराय करीचे जाल्यार आमचें तें असलें वायट काडीचें आमचें तें असलें पाताक काडीचें आमचें तें असलें मेळें काडीचें देखून ही 3 वाती जावन आसात आमकां उडास आमचें मेळें काडच्या खातीर तामशे रंगाची ती वात गुलाबा रंगाची ती वाट ह्याचे अर्थ कितें म्हळ्यार हो लागींच आसा ह्या 3ऱ्या हप्त्यान आमी 4थ्या हप्त्यान पेटोवची वात ती लागींच आसा तो लागींच आसा फाल्यांच येवंचेर आसा म्हणून आनी की मस्तूक आमी म्हणटा आमी रिमोट प्रिपेरेशन एंड इमिडिएट प्रिपेरेशन आयकलां गे आतां तुमच्या घरांत एक काजार आसा म्हण चिंत्या काजार आसा जाल्यार तुमी एक रिमोट प्रिपेरेशन पयलो तोंड तयार करतात ग्रिटींग कार्ड्स प्रिंट करचे इन्विटेशन कार्ड्स प्रिंट करचे ताजे उपरांत माटोव हें सयऱ्यांक सांगचें मागीर केटरींग सांगचें आनी कितें बँड सांगचें आनी MC सांगचें हें पुरो रिमोट प्रिपेरेशन्स ताजे उपरांत येता इमिडिएट प्रिपेरेशन घालें माटो घालचो लोक आयल्यार बसचें खंय माटो घाली जाय मागीर लोक आयल्यार बसोंक कदेलां जाय मागीर वाठार नितळ जाय जाल नितळ जाय डेकोरेशन करीचें हें इमिडिएट प्रिपेरेशन आनी ताजे उपरांत कालें बरी मुस्तायकी घालून आनी तयार जावन इमिडिएट प्रिपेरेशन तशेंच 3 हप्ते मुसोर आमी रिमोट प्रिपेरेशन केल्ल्या उपरांत आखरेचो हप्तो इमिडिएट प्रिपेरेशन आमी तयाराय करच्याक जेजूच्या येण्याक क्रिस्ताच्या येण्याक आमी तयाराय करच्याक आमी थंय जावन आसा ती 4थी वात आनी निमाणी 2वी वात जावन आसा किंग ऑफ पीस प्रिन्स ऑफ पीस शांतीचो कुंवर आमचें थंय जल्मला म्हणून दाखोवच्याक ती 5वी वात 2वी वात क्रिस्मसा दीस ती पेटोवची जावन आसा अशें मोगाच्या भाव भयणीनो हर एका संगतीक अर्थ आसा हो अर्थ आमी आमचो करून घेतल्यार आनी त्या अर्था प्रमाणे आमी जियेल्यार आमची आध्यात्मीक जिणेंत वाडावळ जाता देखून मोगाच्या भाव भयणीनो आज आमी आमच्या ह्या आद्वेंता वेळार आमचें पुनर्निर्माण करचें कशें निर्माण करचें पुनर्निर्माण पयलें तुमी सदां मागतात न्ही गे खंडीत तुमी पुरो मागण्याची व्यक्ती ते दुखूनच तुमी हांगा आसात कांयच दुबाव ना पूण आद्वेंतांत पुनर्निर्माण करच्याक इल्लें सड मागया आमी भागी जावन आसा आमकां कांय कश्ट नात कितलोसो लोक कश्टार आसा बिरमो तांकां क्रिस्मस म्हळ्यार कितें म्हूण गोत्तू ना तांच्या पासत मागया सिरिया टर्की इराक नायजेरिया असल्या गांवांत बिरमोत भियान जियेतात गुलाम जावन जियेतात तांचो जीव काडतात आसात तांच्या पासत ह्या आद्वेंता वेळार इल्लें सड मागया हें अशें आमचें पुनर्निर्माण करया दुसरें आमी देवाचे वतार वाचता न्ही ह्या आद्वेंतांत देवाचें उतर इल्लें बरें करून वाचचें इल्लें ताज्या विशयां ध्यान करून वाचचें त्या देवाच्या उतराक आमी अर्थ दिवया हर एक दीस 4 या 5 वाक्य वाचल्यार पुरो त्या 4 या 5 वाक्यां पैकी एक ध्येय वाक्य काडन तें त्या दीस आचरण करूंक प्रयत्न करया देवाचें उतर ताका मांस आनी रगत दिवया ह्या आद्वेंतान देवाच्या उतराक आमचेंच मांस आनी रगत आमी दिवया तिसरें क्रिस्ताच्यो उजवाड आनी वळख पेल्याक दिवया आमी साबार संगती विशयांत भायर उलयता न्ही गे खबरो घरांक उलोवंक आमकां भारी सलीस तें नॅचरल तुमकां मात न्ही सगळ्यांक आसता ते देखून बाप साहेब केदाळे म्हणटा गॉसिप इज किलिंग द वर्ल्ड म्हणून वय हें जाता वय आमी ह्या पोटी जेजू विशयांत उलया खंय सैरी आनी म्हणल्यार आमी भायर वचून तो पाद्र्याप गी हे देवा कितलो किरकिरी तो पाद्र्याप ताणें बोबत घालचो ओ पाद्र्याप गी हे देवा न्हीद ताडयता ताच्या शर्मा म्हळ्यार बरी न्हीद येता हें पुरा पाद्राब्या विशयांत सिस्टरां विशयांत लोकां विशयांत शेजाऱ्यां विशयांत उलोवचें सोडया जेजू विशयांत उलया जेजू कितलो बरो न्ही गे ताच्या विशयांत उलया ताणें कितें केलां म्हज्या जिणयेंत सबार आसारी आमच्या जिणयेंत घडल्यान सबार पावटी आमकां जेजूचो अनुभव मेळ्ळा पळया एक दीस हांव वता आसतना बस एकच फावटी हांवें सांगचें हांवें जाल्लें घडीत न्ही हांवें सांगचें घडोवन सांगचें एक दीस वता आसतना एकच फावटी म्हाका बस आयलें आनी 2 इंच ना जाल्यार हांव बसा पोंदा पूण मोडटा आसलो सांगा आज जेजून म्हाका राखलें सांगया आमी हें उलोवणें उलोवया
कोणाक तो न्हिद येता जाल्यार पाद्र्याप न्हिदोवन दी बरें घरा तुमी न्हिदेची टॅबलेट काणी नाकात त्या पाद्रापाच्या शर्मा आयकोंक या बरी न्हीद पडटा व्हडणी ते व्हडणी फादर डेरीक तुमकां पुरपुरता जाल्यार पुरपुरे आयकया इल्लें एंटरटेनमेंट जाता म्हण चिंता तें पुरो उलोवंक वचचें नाका तुमी उलोवचें खालें म्हळ्यार जेजू विशयांत आमी उलया उपरांत आमी हर एक फावटी क्रिसमस सेलेब्रेशन करतना आमचें क्रिसमस एक कमर्शियल जालां कमर्शियल हें आमी जायते फावटी आयकलां परत परत आयकता परतून पूण तुमकां उडासा काडचें कमर्शियल जालां आमी कमर्शियल एक्समस काडन स्पिरिच्युअल क्रिसमस करया कमर्शियल एक्समस काडया कशें गे म्हणटात तुमी आमी घरांत पयलो आमच्या घरांनी आमी गर्दनटो गोरतो करताले न्ही गे आतां रेडीमेड मेळटा बरो आसा पौलायनाक गेल्यार बरो मेळटा जेरोजाक गेल्यार बरो मेळटा रेडीमेड कांय ना 24 तारीखेर वचें 1,000 दिल्यार भारी बरो मेळटा हाडून दवरचो जर्दनगोटो जालो खाल्याक दाखोवंक गी जेजूक दाखोवंक गी लोकांक दाखोवंक गी आमगेर गर्दनगोटो ह्या पाद्र्या फिरगस बिकार येता कडेन गर्दनगोटो केल्याय वेरी गूड म्हणून तांकां मागीर कॉम्पिटिशन आसता गर्दनगोटो कॉम्पिटिशन त्या कॉम्पिटिशना खातीर आमी गर्दनगोटो करचें गी 50,000 60,000 1,00,000 इनाम मेळटा म्हणून आमी ते इनामा खातीर गर्दनगोटो करचो की नाका मोगाचे भाव भयणो कमर्शियल नाका कमर्शियल क्रिसमस आमकां नाका ह्या फावटी आमी तुमी कुटुंबाची सरसांदे ल्हानसो ताका सोबायनातल्यार व्हडणी गरज ना सांगाता मेळून तुमीच खरा तुमच्या हातांनी बांदा गर्दनचो गोटो तुमच्या हातांनी जावंक पुरो पेपरांत जावंक पुरो रट्टांत जावंक पुरो चार बडयो उट्टू करून दवरा आनी तुमच्या हातांनी करा आनी ताका तुमी अर्थ दिया सोम्या जेजू हो गर्दनचो गोटो न्ही हें म्हजें घर हें म्हजें कुटाम आनी ह्या म्हज्या कुटुंबान तूं जल्मताय म्हज्या कुटुंबान तूं जल्मताय अर्थ दिवया लेट अस मेक इट डिफरंट हर एक फावटी करता हांव क्रिसमस ह्या फावटी दुसऱ्याच रितीन करया कमर्शियल नाका आमी भायर हाडून संवसाराक दाखोवच्या खातीर 24 तारीख स्टार घालताले ह्या फावटी तुमकां खुशी आहा जाल्यार आमी सांगलां म्हण करचें नाका तुमकां खुशी आहा जाल्यार आजच फाल्यां सांजेरच स्टार घाला दाखया जेजूक हांव राखून आसा म्हण संवसाराक दाखया हांव घालतां म्हज्या रुमांत हर एक फावटी घालतां ती आदवेंतांत घालचें आनी हांवें पळोवचें सद्दां पळोवचें हांवें म्हाका जेजूक पळोवंक आसा म्हणून मोगाच्या भाव भयणीनो असली आमी तयाराय करया असलें पुनर्निर्माण आमी करया आनी अशें आमच्या जिणयेंत आमी आसले ल्हान ल्हान उणेपणां पयस करया तितलें मात न्ही आदवेंतांत आमी क्रिसमस बरें ग्रँड करता चिकन बिरयानी करता क्रिसमसा दीस मटन सुक्का करता आनी कालें प्रॉन्स पलाव करता आनी कालें करता आनी कालें करता करा वेरी गूड पाड न्ही म्हाका ह्या पळया तें गरजेचें न्ही पूण गरजेचें कितें म्हळ्यार मोगाच्या भाव भयणीनो इल्लेशे तांतून ह्या आदवेंतांत इल्ले इल्ले पयशे सड्ड नाकात इल्ले इल्ले पयशे उरोवंक जातात जाल्यार उरया एकल्या कोणा दुबळ्या मनशाक बरें जेवण दिया क्रिसमसा दीस एका दुबळ्या मनशाक कस्टार आसल्या मसल्याक जावंक बरो वाटेर आसल्या मनशाक क्रिस्तांव जावं दी क्रिस्तांव न्ही जावं दी कोले जातीचो जावं दी गरज न्ही ताका बरें जेवण जस्ट जेवण न्ही बरें जेवण दिया एका दिसाक मोगाच्या भाव भयणीनो ताज्या सांगाता क्रिसमस आमी आचरण करया म्हज्या जिणयेचें मोगाच्या भाव भयणीनो हांव खेदाळे सांगता बरें क्रिसमस म्हळ्यार हांव जॉयन जावच्या पयलो फादर पिटर सिप्रियना गोत आसा थंयसर गल्फांत कितें करतात म्हळ्यार क्रिसमसा दीस तीं तांणी आचरण करचें म्हळ्यार सगळ्यांनी सांगात येवचें म्हळ्यार काजार जाल्लीं कुटुंबां सांगाताची करतात तें म्हणें पूण थंय 16 जाण गल्फांत हांव कुवार आसात म्हळ्यार काजार जायनातले आसात आनी 12 जाणां बायल भुरगीं हांगा आशिल्लीं आसात दादले मात ते आसात तसलीं आसात आनी तांणी क्रिसमस कशें आचरण करचें तीं अशें आचरण करतात आमी पुरो सगळ्यांनी सांगाता मेळचें आनी थंयच्यान हांव अबुधाबी आसलो थंयच्यान एक आलेन म्हणल्या कडेन एक हॉस्पिटल आसा कॅन्सर हॉस्पिटल थंयसर आमी सगळ्यांनी वचचें आमचे पुरा आमी आमकां कशें क्रिसमस सेलेब्रेट करूंक ते पयशे पुरो आमी सांगाता घालचे आनी आमी सगळ्यांनी सांगाता रांदचें सांगाता रांदून आदल्या दीस रांदून क्रिसमस मिसाक आनी पुरो जाल्ल्या उपरांत मिसांनी पुरो जाल्ल्या उपरांत जितावनूच आमी सगळ्यांनी 2-4 गाडयो सांगाता करून ते जेवण आनी काडून त्या आस्पत्रेक वचचें थंय केक आनी पुरो व्हरचें आनी त्या कॅन्सर आस्पत्रे ती स्पेशलायज्ड फॉर भुरग्यांची कॅन्सर त्या भुरग्यां सांगाता आमी सगळो दीस त्या कॅन्सर भुरग्यां सांगाता आमी थंय रावन तांच्या सांगाता केक कट केलें हॅपी बर्थडे जिजस म्हूण सिंग केलें ल्हान ल्हान भुरगीं मोगाच्या भाव भयणीनो थोडीं भुरगीं 6 म्हयन्याचीं बाळशीं कॅन्सरान वळवळतात 1 वर्साचें बाळशें कॅन्सरान वळवळता असलीं भुरगीं आसात
तांच्या सांगाता आमी रावून सगळो दीस तांकां इतलो संतोश धाकटेर नर्सायन म्हणाली इतलो संतोश तांकां केदाळे जायना म्हणून तुमी इसारा असले कसले संगत्यो आसात म्हणून फादर पिटराक गत आसात तांच्या कडेन इसारा तुमी आमी अशे कडेन आनी कंडिशन मोगाच्या भाव भयण हांव आजूनी सांगता तें क्रिसमस म्हज्या जिणेचें भोव बरें क्रिसमस आज मुसर म्हाका तितलो संतोश क्रिसमस असो म्हाका मेळोंक ना मोगाच्या भाव भयणीनो हांव तुमकां सांगता पेल्याच्या कश्टान वांटली जावचें हें बरें क्रिसमस आमी आचरण करें हो जावन आसा आमी वेळा सांगाता आमी आमकांच पुनर्निर्माण करचें हो आद्वेंत असो काळ क्रिस्ता येणाक आमी राखून रावचो काळ जाल्यार तो लोक तांच्या जिणेन कश्टांचो लोक तांच्या जिणेन नवें साव राखून आसात तांच्या जिणेन उजवाड राखून आसात तर आमी तांच्या सांगाता एक जावया हांगा लंडनांत एक चले एकलें चेडूं भुरगें 12 वर्सांचें ताका कॅन्सर जालें आनी कॅन्सर जाल्यार किमोथेरपी दितात न्ही किमोथेरपी दिल्यार कितें जाता तुमकां कळीत आसा कितें जाता केंस वतात न्ही चेडूं भुरग्याचे केंस केल्ल्या वेळार कितें कली लज न्ही ताका पुरा केंस गेल्ले सुमार 2 म्हयने उपरांत ताका इस्काला वचूंक लज दिसतालें ते म्हणाले मावे पकडे हांव इस्कालाक वचना म्हणून आयकत ना हांवें कशें वेचें हें माथ्यार एक केस ना म्हज्या आई घालें आसडे दोळ्यांचे आसडे नात आनी आयब्रोज नात कांय ना म्हाका लज दिसता हांव इस्कालाक वचना म्हणटा ते देखून आवय म्हण कितें करतले बिरमत आवय दुवेक लज ताजे वयल्यान पिडा आसा न्ही ओडणी शिकना जाल्यार ओडणी म्हणून आवय चिंता आनी ताज्या फ्रेंडाक फोन करून सांगता आळे पुता म्हज्या दुवेक इस्कालाक येवंक जायना कित्याक म्हळ्यार अशें प्रॉब्लम आसा न्ही म्हणून सांगना ताका लज दिसता म्हणून सांगना पूण ताका पिडा आसा न्ही तशें जावन ताका ते इस्काला येना म्हणटा म्हणून ताज्या फ्रेंडाक समजता ते रातीकच ताज्या क्लासच्या पुरा फ्रेंड्सांक फोन करता दुसरे सकाळीं बेल मारतात मोगाच्या भाव भयणीनो ताज्या क्लासींत आसली 32 भुरग्यांनी तांच्या माथ्याचे पुरा केस तासोवन आयिल्लीं ताका इस्कालाक आपोवन भियेनाका आमी तुज्या सांगाता आसा म्हणून मोगाच्या भाव भयणीनो ह्यो जावन आसा सांग परो आमकां हांगा लज दिसूंक पुरो आमच्या माथ्याचे केस तासोंक न्ही पळया त्या भुरग्यांचे 12 वर्साच्या भुरग्यांचे चेडे तशें चेडवां भुरगीं सगळ्यांनी माथ्याचे केस तासले आनी 32 जाणां ताका येवन म्हणाली या इस्कालाक भियेनाका आमी तुज्या बरेन केस नातिल्ले मोगाच्या भाव भयणीनो आमी वांटेली जावया आमच्या लोकांच्या कश्टान वांटेली जावया आमच्या सांगात्यांच्या कश्टान वांटेली जावया आनी हें आमी आमकांच करचें पुनर्निर्माण आमकांच आमी बदलुचें आमच्या जिणयेंत आमी वाडावळ करची आनी त्या लोकांक ह्यो आमचो काळ खंयचो आद्वेंताचो काळ देवाक आमी राखून आसा जशें तूं तुज्या जिणयेंत बदलावणेक राखून आसाय तशें हांव म्हज्या जिणयेंत जेजूक राखून आसा म्हणून दाखोवन दिवचें हें जावन आसा व्हडलें विधान मोगाचें हें विधान आमी आपणाया आनी हें क्रिसमस हो आद्वेंत एक नवो करया नवीकरण करया पुनर्निर्माण करया एक दोळ आमच्या जिणयेंत साबार आद्वेंत जाल्यात साबार क्रिसमस जाल्यात हो क्रिसमस हो आद्वेंत एक स्पेशल आद्वेंत जावन दी स्पेशल क्रिसमस जावन दी आनी संवसाराक जेजूची वळख दिवंक आमी प्रयत्न करया निमाणें आमी वाचया जुवांचो वांजेल अध्याय 15 उतरां 2 अध्याय 15 उतरां 2 जुवांचो वांजेल अध्याय 15 उतरां 2 आमी पुरा जावन आसा जेजूच्या त्या वालीचे फांटे आमी हांव जावन आसा दाखवाल तुमी फांटे म्हणटा जेजू हें उतर आमी आयकुया म्हजे ते आसन फळ दिनातलो हर एक फांटो तो खाथन घालता आनी फळ दिता तो हर एक फांटो चड फळ ताणें दिवचे खातीर सवर्ण पेटता वय आमी फळ दिनातलो फांटो जावन आसल्यां जाल्यार आमी ती खाडया ते सोडया आज तावन आमी फळ दितलो फांटो जावया फळ दिवचो फांटो न्हू तो भेंडून जेजू आनीकी फळ दिवंक करतलो आमच्या आद्वेंतान बरें एक आद्वेंत जातलें पुनर्निर्माण आमच्या जिणयेचें जातलें आमी नवे व्यक्ती जातले अशें जावच्याक देवातावन आदार आमी मागया आमेन.